वर्सां कंप्लीट जावन 65 वर्सांचे स्वातंत्र्य आज आमी सुरवात जाता. सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आसतना सगळ्यांत पयलीं ज्ञान अज्ञान स्वातंत्र्य सैनिकांक विनम्र अभिवादन करता. ज्या सैनिकांनी आपले प्राणार्पण आणि बाकीच्यांनी प्राणार्पण केलां तांकांय विनम्र अभिवादन करता आणि परत एकदा शुभेच्छा दिता आसतना 1961 ते आज पर्यंत सबंद गोंयांत एक नवचैतन्य निर्माण जालें आणि ह्या नवचैतन्य निर्माण करपाक जी सरकारां आयली जे मुख्यमंत्री आयले भाऊसाहेब बांदोडकर ते आतांचे डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी प्रत्येक आपल्या कारकिर्दीत ह्या 64 वर्सांच्या भरीव योगदान दिल्ल्या कारणानूच गोंय आज भारतांत जे बारीक राज्य आसा तातूंत नंबर 1 पाविल्लें आसा. सगळ्या बाबतींत आमी एकठांय येवन काम केल्ल्यान मोठें परिवर्तन भारतांत जर खंय जाल्लें आसा तर आमच्या गोंयांत जाल्लें आसा. काही घटना जर सोडल्यो जाल्यार प्रत्येक मनशानूय ह्या स्वातंत्र्याच्या चळवळींत ज्यांनी ज्यांनी त्या वेळार योगदान दिलें तांच्या स्मरणार्थ प्रत्येकान बरें काम केल्ल्यानूच हें यश आमकां मेळ्ळां. चड उलयना कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्यान परत एकदां सगळ्यांक ह्या स्वातंत्र्य दिनाच्या शुभेच्छा दिता आणि मुद्दाम सांगता की सगळे एकठांय जावन हें राष्ट्र आनी राज्य मुखार व्हरपाचो आमी प्रयत्न करुया अशें नमूद करता. आनी मागीर काही घटना जर सोडल्यो जाल्यार प्रत्येक मनशानूय ह्या स्वातंत्र्याच्या चळवळींत ज्यांनी ज्यांनी त्या वेळार योगदान दिलें तांच्या स्मरणार्थ प्रत्येकान बरें काम केल्ल्यानूच हें यश आमकां मेळ्ळां. चड उलयना कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्यान परत एकदां सगळ्यांक ह्या स्वातंत्र्य दिनाच्या शुभेच्छा दिता आणि मुद्दाम सांगता की सगळे एकठांय जावन हें राष्ट्र आनी राज्य मुखार व्हरपाचो आमी प्रयत्न करुया. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.